शिवोलेचे कांय राजकीय वावुरप्यांनी बुधवारा काँग्रेसीत एंट्री मारली. चडशे खंय गोवा फॉरवर्डाचे. काँग्रेसीचो लोकसभेचो उमेदवार गिरीश चोडणकारूय आशिल्लो. चूक बरयल्ले आसा, जी कामां तुवें केलीच ना ती कामां तुवें ह्या बुकलेटीन घातलेली आसा. तुजे कडेन अपेक्षा नाशिल्ली की तूं एक फटींगपणाचें राजकारण करपाक शकता. हो बूक प्रूव करता की तूं फटींगपणाचें राजकारण करता. तुजे कडल्यान ही अपेक्षा नाशिल्ली. श्रीपाद बाब नायक, तुजे कडल्यान ही अपेक्षा नाशिल्ली तूं की तूं फट उलयतलो मतां खातीर. तुवें ताबडतोब हो बूक फाटीं घेवचो आनी जाहीर लोकांची माफी मागची की आपणे चूक केलें, आपणे रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलें, लोकांक मिसगायड केलें, लोकांक मिसलीड केलें मतां खातीर. तूं जर विड्रॉ करता आनी तुका जर दिसता हें सगळें सारकें आसा, हांव तुका जाहीर आव्हान दिता, हांव तुजे बरोबर येता. ह्या सगळ्या प्रोजेक्टाक विजीट करुया, मिडियाक सगळ्याक घेवन या.